प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट. सोम्यान आनी एक वेळ दिला ताका जावं महिमा खरी उतरां आमकां समजुंचे खातीर तेच आमची अंतस्करणां मनां खाळसां जण आसलो देव ताची वर्ती कृत्य आमचें तें करता आसतना संपूर्ण आमकां ताका समर्पण दिया. कितें दांपण आसा तो उक्तें करूं दी. ताच्या मुखांतर शिवाय कोणेंच कांय करूं येना. त्याच पळयतात म्याक हर एकल्याक समर्पण दिया. तोच ताची वर्ती कृत्य करता आसतना आमी पळयलें कूड आत्मो आनी जीव. तातूंत आमी कुडीच्या विशयी पळयलें. आणकी जायते आसा मोगाचें तें सांगूंक गेल्यार काल्यार म्हणटात जायते आसात, पूण त्या पळयतात मेरेन आमकां वाचता आसतना कळीत करीचय. देखून जाता तितलें त्या पवित्र पुस्तकांतच रावा आनी मनशाच्या उतरांक न्ही, त्या सर्गींच्या उतरांक आमी खालसावन जिवचे खातीर तो सामको सलोवन दी. आमी पळया तर आतां सादारण आमी जिवाच्या सायडीकेच्यान तर कशें म्हणून आमच्या हातून प्रोब्स 15 म्हळ्यार मुणयो 15 तातूंत 28 तावन प्रामाणीक मनीस काळजांत नियाळून जाप दिता, पूण नश्ट मनशाचें तोंड वायट भायर वता. प्रामाणीक म्हण काळजाचेर नियाळून जाप दिता म्हणटा. म्हळ्यार आमी त्या हातून वाचल्यार 22 जावन आमी पळय मुखार वाचया, मागीर कन्नड वाचया. सर्वेस्पर नश्ट मनशा तावन पयस आसा, पूण प्रामाणीक मनशाचें प्रार्थन तो आयकता. पजळीत दोळे काळीज संतोश येतात, बरी खबर कुडीक स्फूर्ती दिता. हिता खातीर सूख दाखोवन दिता ते वेळार चीत दिता तो कान बुद्धवंता मदें रावता म्हणून दिला. पूण तेंच आमी कन्नडांत वाचया. इल्लेशें डीप गेल्यार कन्नडांत इल्लें समजता. 15:28 ಶಿಷ್ಟನ ಹೃದಯ ವಿವೇಚಿಸಿ ಉತ್ತರ ಕೊಡುತ್ತದೆ. ವಿವೇಕ म्हणल्यार तें कल्स ಅಂತ आसता मग विवेक ह्या हातून म्हणटा तेका म्हणटा आमी आतां उडलो कल्जान नियाळून म्हणटा हांगा नश्ट कल्ज नियाळून हें दिता म्हण जाप दिता म्हण. पूण हांगा म्हळ्यार काले सांगता शिष्टन हृदय विवेचिसी उत्तर ಕೊಡುತ್ತದೆ. अशेंच काळजा तावन तें चिंतून या म्हणटा म्हळ्यार तशें ವಿವೇಚಿಸಿ ಉತ್ತರ ಕೊಡುತ್ತದೆ. ದುಷ್ಟನ ಬಾಯಿ ಕೆಟ್ಟತನವನ್ನು ಕಕ್ಕುತ್ತದೆ. ದುಷ್ಟನ ಬಾಯಿ ಕಕ್ಕುತ್ತದೆ. ಯೆಹೋವನು ದುಷ್ಟರಿಗೆ ದೂರ, ಶಿಷ್ಟರ ಭಿನ್ನಕ್ಕೆ ಹತ್ತಿರ. ಕಣ್ಣಿಗೆ ಬಿದ್ದ ಬೆಳಕು ಹೃದಯಕ್ಕೆ ಆನಂದ. ಕಣ್ಣಿಗೆ ಬಿದ್ದ ಹೃದಯ ಕಲೆ उजवाडतो काळजाक आनंद दिता. आतां काळजाक पडटले दिसचे उजवाड केलें जेजू क्रिस्त उजवाड तो जावन आसा आमकां काळजाक आनंद दिवचो. किविगे बिद्द ಒಳ್ಳೆ ಸುದ್ದಿ ಎಲುಬಿಗೆ पुष्टी. पळय बरोबर आमी आयकलें न्ही की काल्या हाडांतलो सार सयत मेकळो करता हांगा दिला तेंच म्हळां किविगे बिद्द सुद्दी एलुबिगे पुश्टी म्हळ्यार देवाचें उतार आसा काळाक पडलें तें काल्यां म्हणटा एलुबिगे पुश्टी सकत म्हळ्यार तेंच सतू. ಜೀವ ಪ್ರದವಾದ ಗದರಿಕೆಗೆ ಕಿವಿ ಕೊಡುವವನು ಜ್ಞಾನಿಗಳ ನಡುವೆ ನೆಲೆಗೊಳ್ಳುವನು. म्हळ्यार ज्ञान म्हणून दिला हांगा ज्ञानिಗಳ म्हळ्यार जीवप्रदवाद गदरिके म्हळ्यार कालें जिवाक पळय जीवप्रदवाद गदरिके म्हळ्यार जिवाक बरें दिसचें तें गदरिके म्हळ्यार भें दिवचें तें हें आसा पळय किवी कुडवण म्हळ्यार कान दिता तर आमकां जिवाक हें गदरिकेचें उतार खंयचें तें जावन आसा देवाचें उतार. तें जावन आसा एलुबिगे पुश्टी जालें आनी गदरिके ज्ञानिಗಳ नಡುವೆ ನೆಲೆಗೊಳ್ಳುವನು. कोणाच्या मदें रावतलो जणवायेवंतांच्या मदें. देव कोणाचें जणवायेवंत म्हणटा देवाचें उतार कोण आयकून ते पाळुलो आसा अब्राहम इसाक जाकोबू आनी ते संतत जेजू क्रिस्त ह्या आमच्या दावीद आयकून ताचे प्रकार जियोंक प्रयत्न केल्ले. संवसारांत जायना मोगाचें न्हू आमी आमच्या कुडींत जियेत आसतना जायना. देखून पळया मुखार कितें म्हणटा 31 जाल्यार उपरांत 15 आनी 12 पळया 15 आनी 12 ಧರ್ಮನಿಂದಕನು ಗದರಿಕೆಯೊಲ್ಲನು ಜ್ಞಾನಿಗಳ ಸಂಗಡ ಸೇರನು. ಧರ್ಮನಿಂದಕನು गदरिकेयೊಲ್ಲನು ಜ್ಞಾನಿಗಳ संगड म्हणून कोण पळय की ज्ञान हें आसा आतां धर्माचें हातून आसा निंदकनु तो म्हळ्यार निंदे करता धर्म निंदे करता कालें करता ज्ञानिಗಳ संगड ಸೇರನು म्हळ्यार कोण आतां सांगलें न्ही हांवें हांव तांच्या सांगता तो मेळना मोगाचें न्हू आपणा चित्त न्हू आपणान कितें आसा तें सारकें म्हणून एका टायमार आमी आसलें हांव तशें आमचेच सारकें हें आमी आयकल्ल्या प्रकार आमी हांगा काण त्याच प्रकार आतां आत्म्यान मोगाचें न्हू पळय आनी मुखार येता घालता हर्ष हृदयದಿಂದ ಹಸನ್ಮುಖಿ मनोव्यतेಯಿಂದ आत्मभंग. हें कोंकणीन बारी बरें बरयलां आमी कोंकणीन वच कोंकणीन बारी बरें 15:12 15
वेल डन. बूद नासलेलो मनीस कोणेय ताका बूद दाखोवन दिल्यार ते पसंद करिना. बूद नासलेलो मनीस म्हणटा कोणी काडलें आतां बूद आतां सारकी बूद म्हळ्यार दाखोवन दिता ते पसंद करिना. बुद्धवंता लागीं तो वचना. बुद्धवंत कोण? बुद्धवंता लागीं वचना म्हळ्यार कोण? तें सांगलें न्ही आतां नांवां. अब्राहम या दावीद या जेजूस लागीं तो वचना. कित्याक? आपणाची सबूद, संवसाराची बूद. संवसारांत हांव न्हू जणवाय जोडून त्या प्रकार चलता आसतना आपणाची सबूद करता आसतना कळ्ळें तें वचना. आनी 13 काळ म्हणटा हांगा पळय तर कोंकणी बरें सांगलां. संतोश भरीत काळीज मुखामोड पसळ अशें करता पूण काळजांतली कंत आत्म्याचेर भार घालता म्हणटा. कित्याक आत्म्याचेर भार घालता? ते आत्मीक रितीन सलान त्या आत्म्याचेर भार. कित्याक? आपणाचीच जणवाय. संतोष भरीत काळीज मुखामोड पसळ अशें करता मोगाचें न्हू. संतोष भरीत काळीज मुखामोड पसळ अशें करता पूण काळजांतली कंत आत्म्याचेर भार घालता. कित्याक? त्या आत्म्यांत एक फिलफिलमेंट आसता. तें नांव आसा जेजू. तें संपूर्ण तरेन आमी ताका स्विकार करता. ताच्या सांगिल्ल्या प्रकार आमी जियेत आसतना तें आमकां कंत म्हणली पयस करता आनी त्या संवसारांतल्यान आमकां भायर हाडटा. संवसाराची आमी दिश्टीन आतां उलयना तर काय करता तें आत्म्याचेर भार घालता. तर आत्म्याचो भार काडटा. जेजू केन्ना आत्म्याचेर भार काडटा. जर आमी आमच्याच कुशे प्रकार चलता तर काय करता तें भार घालता. आनी 14 काळ म्हणटा बुद्धवंत मनशाचें काळीज जणवाय सोदता. आपणाची जणवाय न्ही जणवाय सोदता. खंय सोदता? हातूंत आसा जणवाय मोगाचें. हें सोडून कोणी सांगलेली जणवाय आमकां नाका. ही जणवाय मोगाचें खरी जणवाय जावन आसा. देखून काय म्हणटा कंतीन मुर्खपणाचें तोंड मुर्खपण आपलें पोशण करून घेता. मुर्खपणाचें तोंड मुर्खपण आपलें पोशण करून घेता. म्हळ्यार मुर्खपणान ती उलयली तें पोशण करून घेता. म्हळ्यार दिसपट तें क्रास सोडूंक सोदता आनी आपणाचें काल्यार जिवन तें पळोवंक सोदता म्हणटात. देखून मोगाचें न्हू कितें आसा आमी आज ह्या संवसाराचें हें आमकां दिसपट तें जिवंक कोण दिता? देव दिता म्हळ्यार तें समजल्यार खरी जणवाय सारकी जावन आमी उलोवंक शकता मोगाचें न्हू. देखून 16:21 म्हणयो 16:21 प्रोप 16:21 कितें म्हणटा काळजांत जणवाय आसलेल्याक शाणो म्हणटात. मधुर उतरां उपदेश दिवप्याची सकत वाडयतात. पळय काळजांत जणवाय आसल्यार शाणो म्हणटात. काळजांत जणवाय आसा ताका शाणो म्हणटात. पूण काय म्हणटात मधुर उतरां उपदेश दिवप्याक सकत वाडयतात. मधुर उतरां उपदेश दितल्याक सकत वाडयतात. म्हळ्यार मधुर उतरांनी म्हळ्यार आतां कोण बरी मधुर उतरांनी तुमकां बरें सांगतात तें न्ही. देवाची मधुर उतरां मोगाचें न्हू. आसून परत तेडे भें करयता. ह्या कडेन आमकां तें जायत्या स्ट्रिक्टली सांगता. पूण तें काय करता ती मधुर उतरांत उपदेश दिवप्याक सकत वाडयतात म्हणटात. एक मधुर उतरां उपदेश सकत वाडयतात. देखून आत्म्याचेर तें भार घालचें तें आमची म्हणली जणवाय मोगाचें तें न्ही सर्गींत हांवेची जणवाय आमी जोडल्या तर. देखून पळय आमी एजेकियल आतां पळयलें आमी हें कितें आसा तें आसा. हांगा आणकी वाचल्यार ह्या आमच्या मुणयोंत वाचल्यार मोगाचें न्हू तें कन्नडांत वाचल्यार आणकी बरें करून समजता. वाचूंक आसा आणकी मोगाचें न्हू. कित्याक आणकी वाचूंक जायतो वेळ जाय. तो पळयतात पण कडेन आणकी तें पयलें जावन आमी वाचून गेले आणकी मुखार आसा इल्लें थोडें. पूण आमी तें मुणयो कन्नडांत वाचल्यार कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी कोंकणींत थंयसर जिवाक आत्मोंत म्हणून बरयला आत्मो म्हणून बरयला. पूण कन्नडांत बरयता आसतना आत्मो न्ही इंग्लिशांत तें सारकें आसूंक पुरो या सोल म्हणलें तें आसूंक पुरो. देखून आमकां खंयचे भाशेन समजता त्या भाशेन आमी वाचता आसतना कोंकणी वय आमकां बरें समजता. पूण ट्रान्सलेट करतना इल्लेशें तिशें जालां. पूण सारकें समजूचे खातीर कन्नडा समजता तर वाचूंक प्रयत्न केले. तातूंत जिवाचें भंडार मोगाचें जिवनाचें भंडार तर हें केलें. पळया हांगा आमी जायते फावटी आमच्या जणवायन चलता मोगाचें न्हू. पूण देवाक ती जणवाय नाका. देवाची जणवाय आमचें तें दिसलें. हांगा बरयलां तरी प्रोप सांत जावन दी जणवायन तें बरयलां तरी तें जणवाय बरयल्या ती देवाच्या जणवाय विशीं बरयलां मोगाचें न्हू. कित्याक आनी एक जणवाय आयिल्ली खंय जावन आसा. पळय आमी हातून उत्पत्ती पुस्तकांत वाचतना आमकां सारकें ताका हेचें नाका. थंय गेल्यार तें म्हणटा तुमी ती जणवाय तुमकां देवा सारकी करतले म्हणटा. देवा सारकी करता की संवसाराची केली मोगाचें न्हू. ती संवसाराची जणवाय आयिल्ली पूण ती संवसाराची येयली देवाची जणवाय येवना. देखून देव ताची जणवाय आज आमचे भितर घालूंक खुशी व्हरता. संवसाराची जणवाय न्ही. आज आमी उलयता पयलीं आमी उलयतात आसल्या जें कितें आमी जायतो काल आयकून तें उलयतात आसल्या तें संवसाराची जणवाय जावन आसली मोगाचें न्हू. सर्गींची जणवाय केवल देवांतल्यान येता. जेजू क्रिस्ताच्या मुखांतर येता.
ताणें बसयल्ली आतां ती पवित्र मनस आमचे ते उगडप करता आमी आमकां समजतलें आतां देखून आमी तें आखया खंयचें एझेकियल चॅप्टर 36:25 आतां पळया एझेकियल चॅप्टर 36:25 एझेकियल 36:25 नितळ उदक हांव तुमचेर शिवरतलों आनी तुमी नितळ जातल्यात हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळेपणांतली आनी मुर्तीच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलों पळया देवान शिवरलेलें उदक मोगाच्यान हें पळयल्यार आमी जायत्या हातून आमकां उल्लेख केला ह्या उतरांत आमी मागीर या की देवान आमचे वयर उदक शिवरल्या शिवाय आमी हें कालें करता ताचे कुशे प्रकार आमी ताचे कुशे कालती घालून आमी थंय ताचें थंय वचना तर थंय कालें करता नितळ शिवरलेलो आमी आनी तुमी नितळ जातल्यात शिवरतलो आनी तुमी आनी हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळेपणांतली आमचें मेळेपण मोगाचें न्हू मनशाचें मेळेपण आसा न्ही इतलें आसा की म्हळ्यार देवा मुखार न्हय देवा म्हणून आमी नांव काडूंक समेत आमच्या तोंडांत योग्य न्हय मोगाचें न्हू इतलें मेळेपण मनशां थंय आसा आमी सगळीं मनशां म्हूण हांव लेखता हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळेपणांतली आनी मुर्तीच्या अशुद्धपणांतली मुर्तींतलें अशुद्धपण म्हळ्यार केवळ मुर्ती मुखार दवरून अशुद्धपण करचें न्हय जायत्यो मुर्ती आमच्या काळसमोरांतल्यो मुर्ती आसात मोगाचें न्हू तें आमकां पवित्र आत्मस कळीत करता आमी बायबलांत वाचता आसतना तो ताचे कशे प्रकार आमकां कळीत करता आसतना मोगाचें न्हू तस्सो शिक्षक तस्सो तो बरपी आमकां पवित्र आत्मा आमकां कळीत करता आमी मागून सोम्या देवा लागीं वयत नितळ जावंक जाय म्हणून इतल्यान आमचें तें जायती कार्य जावंक जाता ती मुखार आमी आयकुया अशुद्धपणांतली नितळ करतलो एक त्या दाडा कालें करता अशुद्धपणान नितळ केल्या उपरांत एक नवें 36:26 एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो आतां पळया आत्मीक रितीन चलून काळीजांत कालें आसा विवेक आसा आतां नवें काळीज ताणें घाला नवें काळीज घाल्ल्या फुडलें आमी आमचे काळजांत कितलें विवेक आसा काल्यार आमचे समजणी आसा आमचे कितलें जाणवाय आसा ती न्ही आतां देव ताची जाणवाय घालता खंय तो येता ती जाणवाय मुखार आयकता ताची जाणवाय घालता आनी तो कालें करता केवल एक काळीज आनी तुमकां एक नवें काळीज दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो आतां देव आमचे भितर ताचे भितर ताचो आत्मय घालता केदां तो सोडून गेलो आमी केदां मेल्ल्या म्हणटा न्ही देव म्हणटा खंयच्या दिसा तुमी तें फळ केलें त्या दीस तुमी मरतल्यात त्याच दिसा आतां सोडून गेल्लो तो आत्मो तस्सो पवित्र आत्मो मोगाच्यान तस्सो पवित्र आत्मो देव आतां परत घालूंक अपेक्षिता त्या आत्म्या प्रकार हांव चलचे खातीर हांवें आनी तुवें त्या आत्म्या प्रकार चलचे खातीर ते प्रोसिजर आसा त्या प्रकार चलता आसतना जियेत आसतना ताचे उतार आयकून ताणें सांगिल्ले प्रकार कर्ण जियेत आसतना मागीर आमी कांय नाडू कांय करीचे म्हणटा तो सांगता तस्सो उलयता तस्सो आमचें काळीज ताणें घाला नितळ काळीज तें आमचे भितर आसलें तें काळजांत तें पवित्र आत्मो चलोवन वता तो ड्रायव्हर जावन आमची कूड चलोवन वता आसतना त्या दाडा आमी जिवाचें आयकना आत्म्याचें आयकता मोगाचें ना आमची विवेका न्ही आमची जाणवाय न्ही आमची समजणी न्ही तस पवित्र आत्म्याची समजणी आमचे भितर येता मोगाचें तें आतां सोडलां मोगाचें न्हू खंडी जावन सांगूंक शकता हांव आज कोणाचें आयकूंक जाय म्हणल्यार 3-4 म्हयने जाले मोगाचें न्हू आज काल कोणाचें आयकूनचें सोडलां तस पवित्र आत्म्याचें आयकून आसा तस्सो उलयता आनी त्या वाटेन कोण चलून तसो आसात म्हणून कळटा की तांचें आयकता थंय एकामेका मेळून कोणाचें आसा आयकूंक वचना 4 म्हयने जाले कोणाचें कितें ना तसो पवित्र आत्मो कळयल्लें आनी इतलो आनंद मोगाचें न्हू संवसारांत न्हय त्या सर्गींत जियेल्लो तो आनंद आज भोगूंक मेळटा मोगाचें आज कितेंय जोडूं ना म्हणलें सांगूंक जायना आज सगळें जोडलां म्हणून कितें देव आमचे सांगत आसा तो आसता आसतना आमचें तें कितेंच उणें पडना जेवंक ना ओडणी तो आसा दादोसकाय आसा तो आसा संपूर्ण गाय आसा तो आसा जाणवाय आसा तो आसा सर्येकी आसा मोगाचें न्हू पळया आमी एझेकियेलान मुखार कितें म्हणटा तशेंच कन्नडांत वाचयेत पूण ते वाचूंक गेल्यार आमकां वेळ मेळटना आमी वाचया मोगाचें न्हू कन्नडांत ती वाचया कित्याक कन्नडा तें तुमकां आणकी नितळ गायन म्हळ्यार आणकी संपूर्ण गायन समजो नितळ मुर्तीच्या अशुद्धपणांतलें नितळ करतलो एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमच्या कुडींतले पत्राचें काळीज हांव काडटलो आज आमचें काळीज पत्राचें जालां संवसाराच्या त्या नियमांनी संवसाराच्या त्या आयकून संवसाराचें तें आयकून आमी आज आमचें काळीज पत्राचें जालां मोगाचें देखून तें काडूंक आसा देवान दिल्लें आनी एक मासाचें काळीज म्हळ्यार आनी तुमकां एक मासाचें काळीज दितलो पत्राचें काळीज जालें काळीज पातोर जालां आज आमच्या संवसाराचें तें कालें जाता आज पळया तें पत्राचें काळीज जायना जाल्यार तें कशें तें बॉम्ब घालून त्या ल्हान नेण्ट्या भुरग्यांचेर पत्राचें काळीज जालें तें कशें बॉम्ब घालतात पळय पत्राचें काळीज आसता आनी कितें म्हणचें मोगाचें
एका मनशा पडना मनीस थंय जियेता म्हणलें पडून वचना आपणान केल्लें जाय आपणान सांगलें जाय आपणान तें कितें चिंतलां तें करूंक जाय पत्राचें काळीज इस्रायल म्हूण नांव घेवन ह्या अमेरिका म्हूण कशें तें मेळोन तें घालना आसात पळय मोगाचें न्हू हय आसून पुरो ते कट्या रितीन चलतात आज तांचें तें पत्राचें काळीज आसा तुजें काळीज पत्राचें जालां गी तुजीं उतरां पत्राचीं जाल्यांत गी आज म्हाका देवाचें सांगलें बरें जियोंक नाका सांगूंक नाका करूंक नाका आज हांवें कितें पळयलें त्या प्रकार जिवन आसा आज हांवें कितें सांगलें आसा त्या प्रकार जिये जाय आज हांवें कितें सांगता तें घरेकल्यांनी करी जाय तें सारकें ना मोगाचें न्हू हांव सांगता तें सारकें न्हय म्हणून पवित्र पुस्तका प्रमाणे दाखोवंक दाखया मोगाचें न्हू हातून जियोंक आमी शकता हें जावन आसा सारकें हेंय न्हय आनी कितें आसा तर आत्म्यान जियोचें ह्या प्रकार हांव पोटी म्हूण दाखयत ह्या प्रकार हांव जियेता म्हूण दाखोवंक पळयतात मो सकत आसा पळयतात मात्रपणे जियेतना मात्र तें सकत पळयता मोगाचें न्हू देखून आज कितें तें पळयतात मो सांगता तें आयकूंक आमी खुशी वरया मोगाचें न्हू केवल हें उक्तें करून दिवचें मात्र एक बागील उक्तें करून जाल्यार सांग पावलो कशें ताचें म्हणटा हांव तिसऱ्या सर्गाक गेलो तें म्हाका वर्णन करूंक जायना म्हणटा आनी कांय वर्णनच करूं कित्याक म्हळ्यार हातून येता आसतना आज हांव कितें जोडलां तें वर्णन करूंक शकना मोगाचें न्हू केवल एक बागील मात्र उक्तें करून सांगता ह्या बागलांत हांव भितर आसा आनी थंय वचून तुमी वर्णन करूंक शकता जाल्यार तुमी शकचे नात तो आनंद तो खुशी तें कितें आसा तें तुमी वर्णन करूंक शकचे नात कशें सांग पावलां सांगलें तें वर्णन करूंक म्हजे वरवीं जायना त्या मनशाचें तें 15 वर्सां पयलें ताणें पळयलें 15 वर्सां उपरांत तो तसोच आसा तें वर्णन केलें ताच्या दोळ्या मुखार आसा आत्म्यान गेल्लो की ना कुडीन गेल्लो गोतू ना पूण ताका तें कळीत आसा ताणें पळयलां त्या सारक्याक गेल्लो म्हळ्यार ताका कळीत आसा आनी ताका तें आसा म्हणलें तें कळीत आसा आनी ताणें पळयलां तें सांगूंक तो वर्णन करूंक शकना आनी त्या विशीं तो कांय उलोवंकूच वचूं ना ताका उलोवंकूच ना मुगोचें तर आमी तें उलोवची गरज न्हय खाली बागलां उक्तीं करून दिवचीं तुमकां ती त्या बागलांत भितर सरा म्हणून तें सगळें तुमी वर्णन करूंक शकचे नात त्या आत्म्यान चलता आसतना तें आत्म्य ऑटोमॅटीक उलयता आसतना तो कार्य तो भोगता आसतना तें माणसाचें काळीज भितर येता आसतना तो आत्मो देवान दिल्लो तो आत्मो भितर आसतना तें तुमी वर्णन करूंक शकचे नात मोगाचें हांवें वर्णन करूंक शकना न्हय देखून तुमींच तें जोडा आनी तुमींच तें वर्णन करूंक शकता जाल्यार सारकें वर्णन करा हेरें तें जोडून दीत खरें जोडून दीत मोगाचें देखून तुमकां एक माणसाचें काळीज म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो आनी म्हज्या कायद्या प्रमाणे 36:27 म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलशें करतलो आनी म्हजी आज्ञा तुमी पाळीशें करतलो कोण तुमकां पाळीशें करतलो तो आत्मो पाळीशें करतलो उतार न्हय बरोवन घाल्लें उतार न्हय मोगाचें न्हू बरोवन घाल्लें उतार न्हय मुखार सांगतलो कितें आतां हांव सांगल्यार तुमकां तें रॉंग दिसतलें मोगाचें न्हू ओ वायट उलयता म्हूण दिसतलें केदाळ तुमी तें सारकें उतरांत येता आसतना तें तुमकां सामकें कळटलें आनी आतां हांव तुमकां सांगूंक सोदता कितें तें म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलशें करतलो आत्मो भितर घाल्लो आसा पळय की तो कायदे शिकयतलो मोगाचें न्हू बरोवन घाल्ले नियम न्हय आज्ञा तेन्ना हांव तुमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या देशांत तुमी वस्ती करूंक तेन्ना हांवें तुमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या देशांत तुमी वस्ती करूंक पावतल्यात पुर्वजांक दिल्लो हें खंयचो इस्रायल गांव न्हय थंय आतां बॉम्ब पडटात आसात सगळींचे दाय थंय नाका आमकां जागी पुर्वजान जाल्ले त्या अब्राहमान आनी ते इजागांनी रावल्ले जाग्यार वचूंक जाय की ना खंयचें पुर्वजांक दिल्लें हें पावतल्यात तुमी जातल्यात म्हजी परजा आज ताची परजा जाल्या हांव तर मात्र परजा आनी हांव जातलो तुमचो देव आमी तांची परजा जाल्यार मात मास्ताचें काळीज घेवन तो दिल्लो पळयतात मो घेवन मात्र खंयच्या एदेनांत आमी रावतल्या मोगाचें न्हू त्या एदेनांत आज त्या एदेनांत रावल्लो अनुभव तुका जाता गी सर्ग रसाक आसा वचून एदेन म्हळ्यार संवसारांत त्या आदामाक आनी येवेक दिल्लो जागो त्या एदेनांत म्हळ्यार तो संतोश आज त्या सर्गाचो संतोश त्या आत्मीक रितीन तूं भोगताय गी ना नियम काणून आसाय गी म्हणलें आज हांव नियम काणून आसा तर खंयचे नियम कितेंय आसूं ते एकटे नियम ते काणून आसा तर हांव त्या हातूंत खंयचेय नियम दिवंक नासलो देवान एकच कांय नाका तो नियम मात्र दिलो खंयचेय बायबल आनी दुसरे एक रास आतां 613 नियम दिल्यात न्ही ते दिवं नासलो काल्याक ते दिल्लो त्या प्रकार तुका जियोंक जायना तुवें जाणवाय जोडली न्ही गी संवसाराची पळय आतां संवसाराचे हांव नियम दिता तुका चलोवंक जाता गी पळय म्हणून दिलें आनी फावो त्या वेळार देव आतां सांगता तुका चलोवंक जायना देखून म्हणजे पुताक धाडटा तो संपूर्ण करतलो आनी तो कुर्सार मरतलो खालच्या खातीर तुज्या खातीर
आज तूं ताका पळय आनी तूं तो म्हूण चिंत आनी तो तुका नितीवंत करता. कशें तो नितीवंत करता आसतना तुजे भितर तसो आत्मो आनी तसो काळीज घालतलो. ते काळजा प्रकार त्या आत्मेन सांगलेल्या नियमा प्रकार चलता आसतना म्हजो पूत जातले. आतां मुखार आयकय, मुखार आयकत आसतना संपूर्ण गाय येता मोगाचें न्हू. देखून आमी मुखार पळया. देखून आज काले म्हणटा तें आज आमी पयले तें आसतना केवल कुडीच्या दृश्टीन पळयना. आतां आमकां जायते कडेन आयकूंक मेळटा मोगाचें. आमकां पयलें तें आयकूंक मेळ्ळें. देखून आमी त्या एक पटी कालेंगी जल्म घेतलो, उतरां प्रकार जल्म घेतलो आनी आमी खुशी पावल्या. ते एक वन सायड मात्र आत्म्यान आमी जल्म घेतलो. मात्र आत्म्यांनी आमी जल्मूंक आसा, कुडींनी आमी जल्मूंक आसा. आमी आत्म्यान, कुडीन आनी जिवान आमी जल्मूंक आसा. आमी खाली आत्म्यान जल्मल्यार वाडूं ना मागीर मेले एक मोकळाक कशें तें देव सांगता न्ही की त्या वयल्या भायर माती आसली तेन्ना आनी तेंच तें दवरूंक न्हय मोगाचें न्हू. तें वाडूंक आसा ताका तितलो तूं इट पावना. पोंदा पातूर आसा जाल्यार कालें तो पातूर काडी जाल्यार तो मांसाचें रगत, मांसाचें काळीज जावंक जाय आनी त्या पयत आत्म्यान चलोवंक जाय. त्या दाळा मात्र मोगाचें न्हू. पयलीं आमी एका सायडीन वय खंडी जावन आमकां तें बरेंतलें बरें दिलां मोगाचें न्हू. खंडी जावन आमी मागता. एक भाव एक म्हयनो 1.5 म्हयन्या पयलीं आयलो. जायत एक 200 किलोमिटर पयसतावन, एक 150 किलोमिटर पयसतावन तो आयलो. तो म्हणूंक लागलो, ओ तुमचें तें परिवर्तन तुमी तशें केलें की पोटलून दवरी लागलो. कितल्या वर्सां जावन तो म्हाका वळखीचो भाव, जायते एक 15-20 वर्सां जावन तो वळखीचो भाव येवन पोटलून धर म्हणटा, ओ हांव तुमचे खातीर कितल्या वर्सां जावन मागून आसलो. तुजें कुटाम तुमी येजय थंय न्हू. कितें तुमी जोडलां तें बरें पूण थंय भायर येजय आनी तुमी वर्तें जोडिजय म्हणलें. आज तो कितल्या खुशयेन रावन दवर म्हणूंक लागलो. आनी म्हणटा तो मागीर जे मोगाचें ना थंय तावन आणकी जायत्या जाणांनी कोण उतार दितात आनी कोण तें आसा तांणी जोडी जाय म्हळ्यार आमी मागया जायत्या वर्सां जावन तांचें नांव काण मागता म्हणून तुमी मागा म्हणून. पूण 200 किलोमिटर पयस आसा मोगाचें न्हू. कोणा खातीर मागून आसा आनी आमकां आज तो सांगता मागा तांच्या खातीर. तांणी तें जोडून दित आनंद, मांसाचें काळीज आनी तें काळें आसा आत्मो जोडून दित देवाचो. आनी तें कितें तें देवान दिल्लें तें सौभाग्य म्हणटात न्ही तें जोडून दित आनी तें येदेना थंय रावूं दीत म्हणून. आज आमी मागून आसा, खंडे जावन मागून आसा तो आनंद. कित्याक आज आमी बंद पसांत नांव, आज आमी आयकनाव पूण आमी तुमकां आयकूंक खरी ना. आमी आयकूंक सांगिना की आमी समज कितें सांगता तो पवित्र पुस्तक वाचता आसतना ती वाटो उक्ते करून दिवन दी आनी तें सौभाग्य कशें पावलां सांगलें न्ही ते सांगूंक शकता. तसलें वर्णन तुमी करूंक शका म्हणून मोगाचें जोडलां संपूर्ण आयिल्ल्यान आमी सांगिना तुमी जोडूं ना. ह्या झाडान ताणें जोडलां आनी जोडलां कोणायकी आमी कालें तें हें करूंक वचना, रडती करूंक वचना. जोडलां तर तातूंत हाडवा हेरांकी हाडा. तो संतोश कितें म्हणलें आनी त्याच आनंदान हेरांक रावोंक जाय. खाली एका दृश्टीन न्ही, खाली एक आत्म्यान न्ही, आत्मान, जिवान आनी कुडीन तो आनंद भोगता घेवन एक कालें म्हणटा आमी मूग किरलेलो उपरांत तो वाडा जाय न्ही, वाडून ताणें फळ दिवचें. मूग हांव किरलेलो म्हणल्यार कुडलें तूं तें दंबून बरें करून उकडून बरें काशी जाल्यार जायना. खाली मोळाक आयिल्ल्या कुडलें तो तुमी काडला लगत. एक पुटी मोळाक आयिल्ल्या उपरांत जीव जोडल्या उपरांत आत्म्यान जोडल्या उपरांत आमी जिवांत तो जोडोवंक जाय आनी ते कुडींत आमी दाखोवंक जाय. कूड मोरोवंक जाय पयलें. ती जेजू क्रिस्तांव आमच्या थंय कूड ताची कूड घेवंक जाय. तें कार्य करूंक आसा. मुखार सांगतलो तो पळयत मग सांगतलो कळीत करतलो. केदाळ आमी तें कार्य करना की तें एंटर जावंक शकना. आज तें चडलां तर आमी अशें चिंतूंक नातलें. आमी चिंतलें जायतें आसा. मुखार सांगता हांव एक देवान कळीत केल्ल्या प्रकार. देखून आज कोणाचें कांय ना मोगाचें न्हू. ताचें जाता की ताचें आमी स्विकार करता. घंट्या फाटल्यान बसची गरज ना. घंट्या फाटल्यान बसूंक हाच्या फाटल्यान बसा. आयकून बसनाकात, आयकून बसनाकात, वाचून बसा. ताचें आयका. आज आयकूंक बायबलान आमकां प्ले करना बायबल आयकूंक कितें जाता वेळ नातले वेळा बायबल आयका. कोणाची शिकून आयकून आमी आठ वाटेकीचें नाका मोगाचें न्हू. घंट्या फाटल्यान शिकून आयकून आमी वाडोवचें न्हू. आयकल्या एका रितीन मात्र आमी वाडावळ घेता आनी एका रितीन आत्म्यान मात्र वाडावळ घेता आनी तें वाडावळ घेवंक शकना. कित्याक कूड ताका सहकार दिना आनी जीव सहकार दिना. तिनी सहकार दिल्यार मात्र संपूर्ण गायक वचूंक. Colossians chapter 2 verse 3 to 4 सांग. Colossians chapter 2, 3 and 4. Colossians chapter 3, 2, 3 and 4. Colossians पत्र अध्याय 2, 3 आणि 4.
3 आणि 4 यस क्रिस्तांत सर न्हू जणवायचे आणि समजण्याचे भंडार लिपोवन आसा. आतां पळया यस क्रिस्तांत काले आसा जणवायचे आनी समजण्याचे भंडार लिपून आसा. भंडार म्हळ्यार काले तेंत दिरवें मोगाचें न्हू, तेंत दिरवें लिपून आसा. कोणाय न्ही तुमकां पडकिऱ्या तर्कांनी फटयना जावच्याक हांव तुमकां आतां सत राय दितां. काले सांगता सांग पावलू सत राय सांगता. पडकिरी काले करना समजोणी पडकिऱ्या तर्कांनी फटयना. तर्क जायते आसात मोगाचे न्हू. ते तर्क आमी त्या तर्का प्रकारे हें करूंक गेल्यार जायना. तर्क देखून वचनाका म्हणटा. एका टायमार आमी ते बायबलान ते उतरां काडून तर्काक रावताले. आळे हें थंय बरलां सांगात आत्मान जियेतल्याक तर्क ना, नियमी नात, आत्म्या प्रमाणे चलो. सो त्या वेळार ते नियम घालता आनी त्या प्रकारचे आमी पिशे दिसूंक पुरो संवसाराक. तेंच सांग पावल मुखार सांगता आमी आयकुया. देखून आज कितें जोडलां पळया मुखार तें सर्गीत हांवें दवरलें ना. देखून कोरींत पळया संवसाराक पळयता आसा आमी पिशे बरें दिसता थोडे फाटी. पळया 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:18. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:18 3:18 आसता. तुमी कोणी आपणाकच टाकोवचें नाका. म्हळ्यार तुका टाकोवचें नाका. जर एकलो ह्या संवसाराच्या नियमा प्रमाणे आपूण एक जाणार म्हणून चिंता तर नीज जावन बुदवंत जावचे खातीर ताणें पिसो जावची गरज आसा. बुदवंत जावचे खातीर ताणें पिसो जावची गरज आसा. कित्याक आज कोण आत्म्यान चलतात पळय ते पिशे बरे दिसतात. आज तूं काले जर बुदवंत म्हणून दिसचे खातीर तुवें काले पिसो जावची गरज आसा म्हणटा म्हज्यान. आनी एंत सांगलें हांवें. आज आमी पिशे बरें दिसतात. कित्याक आत्म्यान चलतले पिशे बरें दिसतात. तें तो पळयना हें पळयना ना पळची गरज ना. कित्याक ह्या संवसाराची जणवाय देवा वयचेर एक पिशेपणूच जाय. पळय संवसाराची जणवाय संवसार प्रकार अशें चला जे तें देवा मुखार पिशेपणूच जाय. पवित्र पुस्तकांत म्हणटा बुदवंताक आपल्याच चित्रांनी तो सांपटोवन घालता. आपल्याच उतरां काले सांगलें पळय फाल्यां तित्त उतरां सांपटोवन घालतलो. लोक येतलो आले तुवें उतरां सांगलें दुसरो लायलें ना. आमकां ती चलची गरज ना. कित्याक आमी आत्म्याक चलतात. आनी तेच पुस्तक परतून म्हणटा बुदवंताची चिंतना कितलीं पोकळ म्हणून सोमी बरें जाणा. कोण जाणा? जेजू बरें जाणा म्हणटा ती पोकळ. आनी ह्या पासत मनशा विशयांत कोणी बडाय चिंतची न्हय. नीज जावन सगळीं तुमचेंच पावल जावं अपोलो जावं केपेस जावं संवसार जावं पवित्र जिवीत जावं मरण आत्माचो वा फुडलो आतांचो ह्या फुडलो काळ जावं हें सगळें तुमचेंच. पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. आज हांव मेलां हांव क्रिस्ताचो जियेता. देखून तुमी क्रिस्ताची. आज हांव जियेता कोणाचो? क्रिस्ताचो. आनी क्रिस्त कोणाचो? देवाचो. देखून जे कितें आसा की संवसाराचें आसा मोगाचें न्हू तें न्हय सर्गीचे वस्तू. देखून पिशे जावची आमची गरज म्हणून देखून दोन तेच पळय तें 2 कोरिंथियन चॅप्टर 2:14 आमी वाचन 2:14. पूण आपल्या सैमा प्रमाणे जियेता तो मनीस देवाच्या प्रेरक आत्म्यांतल्यान येतात त्यो संगती मानून घेना. पूण सैमा प्रमाणे म्हळ्यार कितें आपूण जियेत आसा पळय तें जियेता पळय काल्यां जेवचें खावचें आनी नियमा प्रकार ह्या प्रकार ह्या टायमार हे वेळघडीक आनी ना. देवा येता नियम ना. तूं इतलें रातीं न्हिदाचें रातीं आराधन हें करचें म्हणटा. रातीं आराधनय करयत दिसाक आराधनय करयत. आत्म्या प्रमाणे जियेत आसतना तो शिकयता. देखून आमची हें न्हय आमचें नियम. देखून पूण आपल्या सैमा प्रमाणे जियेता तो सैमा प्रमाणे सैम कशें आसा रातीक न्हिदाचें अशें जियेता तो मनीस देवाच्या प्रेरक आत्म्यांतल्यान येतात त्यो संगती मानून घेना. तें जायना. तांकां पवित्र पुस्तकान बरलां. पवित्र पुस्तकान बरलां आत्म्यान कळीत करता हें जावन आसा तें आत्म्यान जियेता तो संगती मानून घेना. ताका त्यो एक पिशेपण दिसतात. आतां म्हळ्यार न्ही पिशेपण तो दिसतात. आत्मीक दिश्टीन वारोवन पळोवची गरज देखून ताचे वरवीं त्यो आटापूंक जायनात. कितले केल्यार ते आटापूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार त्या जेजू जावना. आपूण मरूं ना. कुडीन मरूं ना. मोरा जाय. आनी जीव जोडूं ना. जीव जोडीचे कोण दिलो? ते आत्म्यान तेका शिवरलेल्या उदकान म्हणटा देवान शिवरलेलें उदक. देवान एक फावटी शिवरलेलें. देव खंय आसा कोतालें आकाशांनी. म्हणटकर देवान शिवरलें उदक एक तेंबो म्हळ्यार कितलें आसतलें? आमी बुडता सगळें संवसार बुडोवंक एक तेंबो देवाचें उदक. तर आमी कालें करी जाय. चिंतून पळया. आत्मीक दिश्टीन व्हरून पळोवची गरज देखून ताचे वरवीं त्यो आटापूंक जायनात. पूण आत्मीक मनीस संगती व्हरोंक शकता. आत्मीक मनीस मात्र तो व्हरोंक शकता.
तरी ताका कोणायच्यान व्हरोंक जायना, संवसाराच्या मनशान तें व्हरोंक जायना. पवित्र पुस्तकांत म्हणटा कोणाच्यान सोम्याचें सर्वेस्पराचें मन समजयत. सर्वेस्पराचें मन कोणाक म्हणजे समजूंक जायत की मोगाचें न्हू, जायना. कोण तो ताका बोध दितलो आज पवित्र पुस्तकां ह्या पुस्तकां समान सारको वचनात. देवाक हें करून सांगता गे आमी जायना मोगाचें न्हू. कित्याक म्हळ्यार देवाक बोध दिवंक आमच्यान जायना सांगतलो. पूण आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें मन लाभलां. जर तर क्रिस्ताचें तें समजोवणी कालें तें क्रिस्ताचें मन समजोवणी आनी तेवढें सांगलें न्हय बुदवंत काय आनी कितें घालें जाणवाय ती क्रिस्ताचें मन लाभल्या शिवाय मोगाचें न्हू. तें कितें आमकां जाल्यार तें ताला बूद दिवंक आमी शकता. कित्याक तें मन बूद या हें दिवंक तें कोण क्रिस्त ताणें जिमणाचें न्हू. देखून तें देवातान मात देखून जाणवाय आपल्या उडले आनी जाणवाय सांगलें न्हय. तें पळय जाणवाय 2:1-6 मिसर अशें जाणवाय 2:1-6 मिसर अशें. म्हज्या पुता म्हजी उतरां तूं मानून घेशी जाल्यार, म्हजे आदेश तुज्या काळजांत सांबाळशी जाल्यार, जणवायेक तुजे कान दिशी जाल्यार, शाणेपणाक तुजें काळीज उगडशी जाल्यार, कळ्ळें गी काळीज आनी जणवाय सारकें समजोवणी खातीर खरेंच विनंती करशी जाल्यार, सारकी समजणी म्हळ्यार गेलें देवातान अशी समजणी विनंती करशी जाल्यार, गिन्याना खातीर उलो मारशी जाल्यार, गिन्याना खातीर पळय हांगा कितलें आसा पळय. आमी काल एक बुद्ध म्हणटा बुद्ध गिन्यान समजोवणी जणवाय गिन्याना खातीर उलो मारशी जाल्यार, रुप्या भाशेन ती अत्रेकशी जाल्यार अत्रेक सोगूंक जाय, लिपोवन दवरल्या दिरव्या भाशेन ती सोदशी जाल्यार नगे लिपोवन दवरल्या दिरव्या आयकलां ना. सर्वेस्पराची भिरांत म्हळ्यार कितें म्हणून तूं समजतलोय. काले म्हणटा जणवायची सुरवात सर्वेस्पराची भिरांत म्हणटा त्या समजूं देखून आनी देवाची जणवाय तुका मेळटली. काले मेळटली देवाची जणवाय तुका मेळटली. कित्याक सर्वेस्पर जणवाय दिता, ताच्या तोंडांतली येतात गिन्यान आनी समजोवणी. खंय तावन येता समजोवणी आनी गिन्यान देवातावन येता. तर देवातावण्याची जणवाय आमी उलयता गी आनी ती खंय जावन येता आयकलें मात देवाच्या तोंडांतल्यान येता. पूण जेजू कालें म्हणटा पळय जेजूचें एक उतर आयका हांगा. जेजू कालें उलयतालो म्हण आमी आयकया. कित्याक म्हळ्यार आमी थंय जावन सांगतलो इल्लेसो वेळ जाले रे आज सोयरेस्पर आमकां आणकी गुण्यान कळयतालो म्हण कळटा समजता. जॉन 14:24 जॉन 14:24 जो हांव 14:24 म्हजो मोग करिना तो म्हजे उतार पाळिना. जेजू म्हणटा तुमी आयकतात तें उतार म्हजें न्हय. आतां जेजू म्हणटा म्हजे उतार आयकतात पूण हांगा पळय आयकतात तें उतार म्हजें न्हय बगार म्हाका पाठयल्ल्या त्या बापाचें. जेजू समेत आपणाचें उतार आयकना बापाचें उतार दिवन आसा. आनी मुखार तेन्ना ती म्हणटा पळय जॉन 14:10 14:10 हांव बापा सोवें आसा आनी बाप म्हजे सोवें आसा हें तूं सत मानिनाय. हांव तुमचे लागीं उलयतां तीं उतरां म्हजे सक्ती हांव उलयना. बापूस म्हजे सोवें रावन आपलीं कामां करयता. काली उलयता मात्र बापूच तें कामाय करिता. आतां पळया कुडी हिंदी करयता त्या दळा खाली आत्म्यान बसून आमी हें केल्यार जायना मुगाचें न्हू. आमी आमची कूड सोम्या खातीर समर्पीत जावन तेंत म्हळ्यार उडयलें हांवें तें एक मळाक आयल्यार तें तेंत बसून आमी तेंत आसा तें उकडटा. उकडून सो तें ताका वारें लागा जाय. बायलो संवसार आमी संवसाराक वचून तें कळीत करीत ताणी तें करता आसतना तें वाडटा. आमच्यानच वाडोवंक जायना तो देव वाडयता. आमी उरता तें वाडटा आसतना तें वाडटा. कितें वमताय तें लुंवताय म्हणटा न्ही आमी तें लुवंक जाय आनी तें वंपूंक जाय. मग तें देवूच आमकां कळीत करता. एक देखून पळया तें कोणाच्या विशयान देव इतलें बरेंकान सांगता पळय. जेजू हांव तें 14:15 जेजू कोणा विशयान सांगता पळया. आतां तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात. हे उपादेश न्हय आत्मीक उपादेश. तूं हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो. खंय आमच्या मापल्यांनी सांगल्या बरी तो मजतदार न्हय खोडान एकलो ताणें सांगता एकलो दितलो म्हण सांगला म्हणजे तूं तर काण सांगतात तें देखून जागृत राव मोगाचें न्हू. मजतदार म्हळ्यार पळयतच मो तो आल्ला हो मामाद न्हय कळ्ळें न्ही. देखून दितलो तो. आनी एक सांगूंक अपेक्षीत तें जणवायच्या आनी हातून पुरो बरयलां म्हळ्यार ती म्हणून बरयलां म्हणजे दैत्य सांगतात ती म्हणून बरयलां. हाळे हांगा पळया मोरये विशयान बरयलां. मोरये विशयान ती वर्ती मोगाचें न्हू. ताचें तें तिचें बरी कोणूच ना. देखून जेजू तिच्या थंय आयिल्लो देवाचो पूत आयिल्लो कुडींत आयिल्लो
देखून तो कुडींत आयिल्लो कळ्ळें न्ही तो आत्म्याच्या बोळान आयिल्लो देखून तिच्यात आयिल्ली ती कूड मात्र कूड केदाळा कुर्सायली गी तेंक तें आखें जालें ती वर्ती देखून तिच्या तें आयलां तिच्या तें जावं तिचें बरी जावंक आमकां प्रयत्न करीत जाय तेच ते आत्म्यान चलयल्ली आमकां जायना कित्याक आमी आज कुडीच्या दृश्ट्यान चलता ताका त्या आत्म्याक आमी घेवंक शकना देखून आमी अशें चलता तिका मान दिवचो खरो मान तिका दिवंक जाय मोगाचें तशें म्हळ्यार तिचें तें मागा म्हणून सांगूना हांवें तुमकां ना मोरे तेंच करा म्हणून तिचें बरी जाया म्हणून तिका मान दिया म्हणून हल्क करून उलयनाका तिका ती वर्ती जावन आसा तिका मान दिया मागा नाकात खरो मान तिका दिवंक आमी हें करया कित्याक म्हळ्यार तिच्या तावन तो खरो सोडवणदार आमकां सोडयतलो तिच्या तावन आयला कूड घेवन तीच आमचे खातीर दिवची कूड ते घेवन आयला कुर्सा ताणें केलेल्या तें आख्या जालें ताणें म्हळें आज हय तुका पूत करून दिता आनी तिका आवय करून दिता मुग्धलें थंय खलास ताचें काम मुग्ध जालें म्हणून ह्या संवसारांत आज ही कूड आनी तावन संवसाराची न्हय आनी सर्गींचे ताच्या उपरांत तो गेल्लो मोगाचें न्हू आनी कितें मस्त आसा देव कळयता आमकां कळीत करूंक जायना संदर्भ म्हणल्यार देव म्हज्या मुखांत कळत करूंक खुशी व्हरता जाल्यार खंडी जावन ते मुखल्या दिसांनी आमी जोडूंक पावया मोगाचें पळय देखून हांगा मजतदार दितलो आनी वो तुमचे सवय सदां काल रावतलो तोच तो स्वताचो आत्मो संवसार ताका घेवंक शकना कित्याक संवसार ताका पळयना ताका वळखायना पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमचें सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता तो आत्मो रावता जाल्यार तो सोलून उरता देखून तो आत्मो आयलो कालें करता मागीर मुखार तिमोथी रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 18:15 पळया रोमन्स 18:15 रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 18:15 रोमन्स 8:15 8:15 रोमन्स 8:15 कित्याक तुमकां मेळिल्लो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाक भिर्या बरीत जिवनाक तुमकां व्हरून पावयना बगार तो तुमकां देवाची भुरगीं करता आतां कळ्ळें आत्मो दिल्लो पळय आमी हें केलें तो आत्मो कालें करता तो देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बोळान देवाक आब्बा बापा म्हणून आब्बा म्हणजे बापा म्हणून आमी उलो मारिशें करता कालें करता उलो मारिशें करता मुखार आसा पूण वेळ जायत कित्याक तो आब्बा बापा उलो मारिशें करता तें म्हळ्यार न्ही उतरां उडोवला आयकल्लें न्ही आमी मुनिया बुकांत उतरां गेले उलयता आब्बा बापा उलयतात खाली थंय आब्बा बापा मात्र उलयता गे हेरान थंय तो उलयता कितें तशें ताणी एक उतार आसा पळय गॅलिशियन चॅप्टर 4:6 सेम म्हणटा पळय आमी भुरगीं म्हणून दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडला आनी तो आबा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता आबा बापा म्हणून उलो करता देखून आतां आमी कोण आबा बापा उलो मारता गेलो आबा बापा उलो करतालो हांव कोण बापा म्हणून उलो करतालो हांव कोण मुखल्या आंतून सांगता हांव पूत जावन आसतना म्हाका नियम गुलामां बरी नियम ना तें कर हें कर हें कर तें कर तें कर हें कर कोणाक ती नियमां गुलामाक मात्र पुताक नियम आसात गी ना तो आत्मो चलयता तुज्या भितर तो आत्मो घाला तर देव चलयता तुका कोणाची बरपी निशी घाल्ली नियमाची गरज ना पयलें पूत जावचे खातीर ताणें सांगलें एकच कार्य करूंक आसा तें मुखार देव आमकां कळीत केलो तर तूं ह्या फुडाक गुलाम न्ही सातान तशें म्हणटा गॅलिशियन चॅप्टर 4:7 तर तूं ह्या फुडाक गुलाम न्ही बगार पूत आनी पूत देखून देवाचे कुशेंत दायजाचो वारीसदारी तूं जालाय तर वारीसदार तूं जाल्यार तुका जाय जाल्ल्या प्रमाणे तुका जिवंक जाता चलोवंक जाता पूण आतां ते नियम कित्याक घाल्ले मुखार देव आमकां कळीत आसतना ताका आमी कळोवंक पळोवंक आनी आयकूंक हें करया एकामेकां मागया त्या आनंदान सगळ्यांनी तो आनंद घेवंक जाय कसो तो पावलान तो आनंद वयर तिसऱ्या सगळ्यान पळयलो तो आनंद ह्या संवसारांत भुमी वैकुंठांत आमी जियेत आसतना मोगाचें ह्या भुमींत तो गलीस केल्ल्या त्या देवसारान आमकां हर एक हातून जगत काडून म्हळ्यार आमकां धर्न तो संवसार चलोवंक लायता की ताच्या नियमांनी ताका आमी पाठ करूंक जाय मोगाचें देखून त्या नियमांनी पयलें तें देवान सांगलें तें करूंक आमी पळया ती
कालेंगे म्हणून देव आमकां फोव त्या वेळार त्या आत्म्या मुखांत कळीत करता आनी तें तुमकां उगडापे करूंक ह्या मुखांत देवान म्हाका फोव केल्ल्या खातीर अर्गां दिता आसतना वर्त्या रितीन ताचें तें जियोंक चलोवंक रावोंक तस्सो पळयतात मो जेजू क्रिस्तान बसयल्लो जेजू क्रिस्ता मुखांत ताच्या उतरां प्रकार त्या बापाक करी महिमा दिवच्या खातीर त्याच बापा पुता पळयतात म्या सवें आमी जिवया ताका स्वागत करया ताच्या मोगान आमी रावया तो आत्मो सदांच आमचें तें आसा हें रेखलें थंय तो जियेता आनी तस्सो जेजू क्रिस्तान एक वेळार आमचें तें उलयत आसा कित्याक ते नियमां काले आसात ती आत्मीक नियमां भितर त्या आत्म्यान काणकोण आसा आमच्या काळजाच्या जाणवायेन आनी त्या बुदवंतकायेन खऱ्या बुदवंतकायेन तो उलयता तस्सो बाप ताका खरें महिमा दिवचे खातीर तो ताच्या पुताक राखून आसा हातूंसून आमी जावन आसा वेचीक पूत त्या पूत येतलो म्हणलो एक दीस खंडीत तो राखून आसा हर एका केदाळ हांव एक मेट काडटा तो 10 मिनटां काडून धांवून येता मोच्यान तर ताका आमी खरीच स्तुती करचे खातीर प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट देवाक बापाक जेजू क्रिस्ताक जावं खरी महिमा पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन आमचे भितर आसल्या आत्म्या आबा बापा म्हणच्या त्या आत्म्या द्वारे प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट आमेन.